आयज आमचे ऑनरेबल MLA मायकल लोबो एंड मिसेस मिलायला लोबो हांच्या मदर्स डेथ ऑन दीस आयज आमी करपाक आयिल्ले. वी शेअर ऑल सॉरो विथ दीस फॅमिली. तांच्या दुखान भितर आमी सामील आसात, कारण एक बरे स्वभावान ताणें तिका वाडयलो आनी आयज एका फॅमिली भितर 2 आमदार तशेंच एक सरपंच. सो टोटली डिवोटेड फॅमिली फॉर द पीपल, बट देयर मदर रेज देम एंड मेड देम एंड गेव देम ऑल दी कल्चर वॅल्यूज. आनी ताच्या खातीर त्या लोकांच्या मदीं आयज रावपाक शकले म्हणून हांव मनाकाळजांतल्यान तांच्या आत्म्याक शांती लाभू म्हणटात. आनीक तांचे जे आयज vacuum which is got created because she was very सगळ्या गांवांक बरोबर घेवन ह्या भुरग्यांचो ताणें वाडयले, तांचेर बरे संस्कार केले. आनीक आयज ती आमच्या भितर ना. हांव ह्या वेळार आमच्या सगळ्या कॉस्ट्युमच्या लोकांच्या वयच्यान मायकल आनी बिलायलाच्या दुखान भितर आमी सामील आसात.